बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. लुकासो वंजलावस्वर 1:49 वळो लूक 1:49. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्या भाग्यवंत ताचे नाव. पळय मगचनो आज आमी फातिमाची आंकवार मरी तिचे स्मरण करता. तिचे सवय मेळोन सर्गीं दळबरां संगी मेळोन आज देवाक आमी आराधन करया दिवी घालया आनी गावया आमी गीत आमच्या बुकान C1 आयल्या तुज्या दारार. तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. तुझे मुखार हाडला मोग काळजार रूपार. दिंब्येर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग काळजार रूपार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. तूं आमचो दारार दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या उदार. वै सोम्याच्या जरपणांत आमी आसा. सोम्या आमकां ताचें दर्शन दिवन आसा. सोम्या आमकां ताचो मोग ताची दया आमचेर तो वचून आसा. जशें मरये मायेक थंय ताणें केलें आनी मरी माय स्तुती गायनांत जे कितें देवान केलें सगळें ती वर्णूंक लागली. लुकासो वंजलावस्वर 1:46-7 वळ लूक 1:46-47 तोळ मरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोषान उरता. मरयेच्या जिवितांत आमी पळयता ती सदांच देवाची वडवीक गाजयताली. देवाची दया, देवाचो मोग, देवाची काकुळतू सगळी ती नियाळून तिचें जिवीत एक स्तुती गायन जाल्लें. आज मरये माय बराबर मेळोन फातिमाच्या आंकवार मरयेचो आमी आज उडास काडटा आसतना त्या मरये माये संगी मेळोन सर्गीं दळबरां सवय मेळोन आज सांगता मेळ्ळेली आमी सर्वां देवाची स्तुती करया आनी गावया आमी गीत B94 पेज 85 म्हजो आत्मो सोम्याची वडवीक घाता. ताळयो पडून संतोषान आमी गावया.
आत्मसुमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासा ताने केल्या महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नावाक साव महिमा सदा म्हजो आत्मो सुमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासा ताने केल्या महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नावाक साव महिमा सदा वै निरंतरी स्तुति करिया समयाक में महिमा दिव्या मरे बराबर आस ताने आपले रसनेक दाखयली दयाळा तिका सरसंतती सदैव मन मानतल्यो कित्याक सक्तिवंतान विचित कामां केल्या भाग्यवंत सदैवंताचे नाव म्हजो आत्मो सुमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासा ताने केल्या महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नावाक साव महिमा सदा वै निरंतरे ताच्या नावाक साव महिमा ताच्या मानाक साव महिमास बरी बरी आमी देवाक महिमा दिवया ताची विचित्र कामां ताचे विचित्र ती पदवी आमी वर्णिया नावाडिया दिनवास्या आपल्या बळवून भावड्यान ताने बळ दाखयले हंकार्यांक गर्विस्तान ताने दुस्पाटायले पदवेदारांक वैठावन सकला घाले आनी किरकोळ्यांक उंचू मारले म्हजो आत्मो सुमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासा ताने केल्या महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नावाक साव महिमा सदा वै ताच्या नावाक आमच्या सुमयाक सर पदवेदारा सर व्हरतो तो तरी आमचे थंय भोव दयाळ भोव काकूळदार तसो मोग तशी करपा आवडते आमी वर्णिया नावाडिया मरे मागीर बराबर मेळो समेसा आमी एका मनान आनी काळजान ताका स्तुती करया मुखेल्या लोकाची ताने भुगतांबयली आनी रित्या हातान धाडले ग्रेस्तान पाटी आपणाक बियेतेल्या दाखयता तो काकूळ सदां संतते तावन संतते म्हजो आत्मो सुमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासा ताणे केल्या महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नावाक साव महिमा सदा म्हजो आत्मो सुमयाची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासा ताने केल्या महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नावाक साव महिमा सदा ताच्या नावाक साव महिमा सदा ताच्या नावाक साव महिमा सदा स्तुती करया हालेलुया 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 सुमयार गाने उगला महिमा स्तुति वंदना हालेलुया हर सेलो तुमचा नाम सदैव शेगितेन तुवें आमचें थंय केलां मोरयेच्या जिवितांत तुवें केलें तेन्ना आमचें थंय तुजी दया तुजी काकूळ तुजो मोग व्हरतो तुवें तुजें बळ दाखयलें तूं बळवंत सुमया हालेलुया हालेलुया तुजी पदवी व्हरता तुजी महिमा व्हरता प्रेज यू वी थँक यू We glorify your name, Jesus. Hallelujah. Kitlo वर्तो सुमी आमचो कितली वर्ती ताची दया ताची काकूळ ताची पदवी आमच्या जिवितान तेन्ना आमी नियाळटा मरयेचें जिवीत पळयत आसतना आनी आज फातिमाची अंकवार मरी आ लेडी ऑफ फातिमा तिचो उडास तिचें स्मरण आमी करतना आमकां कळी जाता 1917 1917 इस्वेन मेयाच्या 13 तारीखेर अंकवार मरी फातिमान पोर्तुगालाच्या फातिमा शहरान तेगा भुरग्यांक दिश्टी पडली पयले फावटी मेयाच्या 13 तारीखेर
आनी ताचे उपरांत 5 फावटी हर एका म्हयन्याच्या 13 तारखेर ऑक्टोबराच्या 13 तारखे पर्यंत देखून 2 म्हयने आमी भगवंता कुंवार मरी एक समर्पण केल्यात, एक माय म्हयनो आनी एक ऑक्टोबर म्हयनो. आनी थंयसर तिच्या त्या दर्शनांत ह्या त्या भुरग्यांक तिणें म्हळें, तिणें सांगल्लीं उतरां आज आमी नियाळया. ती म्हणाली, पातकां वरवीं देवाच्या पदवेक केल्ल्या अकमनाचें फारीकपण दिवचे खातीर, पातक्यांचे परतवणे खातीर आनी मरयेच्या कथावीन काळजाक जाल्ल्या देवनिंदे खातीर प्राचित करच्याक तुमच्या जिणयेंत येवचें सर सुम्याक एक सॅक्रिफीस जावन भेटोवंक तुमकां खुशी आसा गी. म्हणल्यार सवालाक साद्या तरान वय म्हणून तांणी जाप दिल्लीच तिणें परतलें. ती म्हणाली, तर संवसाराच्या समाधाना खातीर तवळ तवळ भक्तीपणान तेर्साचें मागणें करा. आज मगाळ भावनो आनी भयणीनो, संवसारार भें आसा, वारें वादळ, झुजां आयल्या. आज जर तर आमी मायन दिल्लो तो संदेश आनी तेचे बराबर मेळोन आमी सांगाता मेळ्ळीं आज कातोलिकां आमी जर तेर्स केल्यार खंडीत जावन येवचीं अनवरां आडावीत. देवाची दया काकुळट आज आमी जोडून घेवयेत. आनी देखून तिणें म्हळें तेर्साचें मागणें करा, दिसपडटें रोजार मागणें करा आनी हर एका मिस्तेराच्या कना उपरांत ती म्हणाली, हे म्हज्या जेजू आमची पतकां आमकां बक्षी, हेमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सुमेज सत्म्यांक चड करून तुजे काकुळटीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गाक वन पावय म्हणलें मागणें कुडसिया म्हणून फातिमाच्या ओंकार मरयेन संदेश दिलो. आनी ऑक्टोबराच्या 13 तारखेर निमाणे पवटी ती दिश्टी पडटा आसतना तिणें म्हळें, हांव भाग्यवंत रोजार माय म्हूण तिणें परगटलें. सगळ्या मनशा कुळान पातकांचें प्राचित करून पातकांचें बक्षणें जोडूंक हांव उलो दिता. सुम्याक येदोळूस जाल्ल्या लेखमीत नातल्ल्या अकमनाक प्रतीक जावं अनिस्कळ पातका वरवीं सडीत अकमान कुडसी नाकात म्हणून तिणें म्हळें. एक बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमकांच देवाक समर्पण करया मरये बराबर मेळोन. आज संवसारार असमाधान आसा, जायते जायते संवसारार घडोवन आसा, जायतो तो देवसार झुजून आसा, नास करून आसा. आमकां मात्र न्ही आमचीं कुटुंबां, आमचे देश आज मागया सगळो संवसार देवाच्या हातांत भेटोवया. झुजां झगडीं खंयसर जाता ते देश, आमचोय देश, आमचो शेजारी राष्ट्र, आमचीं कुटुंबां, आमच्या मोगाच्या मनशान आज मरे बराबर मेळोन समर्पण करया. कित्याक देव आमचो मोग करता. देव आमकां नास करूंक सोदिना. बगार आमी बचाव जायचे, आमी सगळ्यांनी सर्गाक वचत जाय, ससांची वी सोडी जाय. तो सोमी आमची दया करूंक आशिता, सोमी आमकां बरें करूंक आशिता. तर आमकां सोम्याच्या हातान भेटोवया मरे बराबर आज मेळोन आनी आमचें समर्पण करून गवया आमी गीत आमच्या बुकांत E13 पेज 115. सोमी म्हणटा, तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव साडिना. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव साडी सोना, तुका हांव विसर सोना. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव साडी सोना,
तुका हांव विसरचोना. सुमी आमकां साडिना, विसरना. ह्या आमच्या आयच्या काळार, आधुनीक काळार सैते घडोवन आसा, बेमिरांत आसा जाल्यार सुमयाक आमी पळोवया. सुमयाक आमी ताचो मोग आमी नियाळया. ताची उतरास आमच्या मतीन काळजांत आसूं. तो आमचो बरवसो चडयता, बावट चडयता. आमकां तो विसरना. आमचे लागींच आमचे सवयसो आसा. तो आमकां धैर्य दिता, बळ दिता, कृपा दिता. मागे आमी सुमया कडेन सगळे आमी विसारया. साडीत गियावय आपल्या भुरग्याक, विसरात गी आपल्या नेणत्या बाळकाक. आवय पर्यंत विसरात तरी तुका हांव केदींच विसरचोना. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव विंगून धरता. तुका हांव साडिचोना, तुका हांव विसरचोना. होय आमी मागया देव आमकां आमची दया करूंक, आमकां बरें करूंक, आमकां नितळ करूंक, सर पातकांतले वायटांतले बांदपासांतले सुटका दिवंक आशिल्लें. जेजू थंय ताणें आमकां सोडयला. जेजू थंय ताणें आमचो विशेश मोग केला. आज आमकांच जेजू मुखांत, मरिये माये मुखांत सुमयाच्या बापाच्या हातांत घालया. आमची कुटुंबां आमी घालया. आमच्या मोगाच्या मनशांक आमी भेटोवया. आज आमचे कश्ट, आमचे तत्वार, आमची कंत बेजाराय सकट बडोवया. तो सुमी समजता, कित्याक तो आमचे सवयंसा आसा. आमकां बरें करच्याक आमचे थंय तो जियेता. तो जिवंत जेजू आमचो उडास तो काडता. ताका आमचो उडास आसा, आमी ताचो उडास काडया आनी मागया. ओय सुम्या, तूं आमकां पुरो सुडका दी. आमकां बरें कर, नितळ कर, कृपा दी. तुज्या कृपेन आमी सगळीं बरीं जावं. सगळो संवसार बरो जावं. सगळे राष्ट्र आशिर्वादीत जाल्ले आसा. शांती समाधान तुजे राज सुम्या, तुजी योजना जारी जावं. वी प्रे आमी मागता सुम्या. हांवें तुका सोडयला, नांवान तुज्या त्या पयला. तुजें तें नांव सदांच म्हज्या ताळा ताचेर बरोवन आसा. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव विंगून धरता. तुका हांव साडिचोना, तुका हांव विसरचोना. पळय आमी सुमयाचो ताळो आयकुया. तो आमचे कडेन उलयता आनी आमकां सांगता, जशें मरिये माये मुखांत उलयलोलो तो सुमे. सगळो संवसार बचाव करच्या कोणेंच नास जावन नजो म्हणून ताची खुशी, ताची आशा जावन आसा. वय सुमेस मनशांनी तारान जोडी जाय. स्वताची वळख घे जाय. ताका वळख जाय म्हणून तो आशेता. हेच ताची खुशी जावन आसा. आमी मागया सगळ्यां खातीर. आज कोण नासाच्या वाटेर आसात. आज कोण अन्यायानीत करनासात. आज कोण जायत्या बांदपास बंदडेंत आसात. आज कोणाक विशेष करपा जाय, कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां. सवार जाणां कश्टा संकश्टांत आसात. निराश जाल्लीं आसात. दिस्पोर जाल्लीं आसात. जीवघात करचीं आसात. जीवघाताचीं चिन्नां मतींत दाटोवचीं आसात. पळय तो देव तो सोर येता सोरूंक, जिवेशी मारूंक, विभाड करूंक. पूण सुमी म्हणटा, हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हणून. बरोवन वमतुच्या मापान पळय तेंच जिवीत तो आमकां दिवंक आशेता. बरोवन वमतुच्या मापान ह्या संवसारांत आमी आसना. ताचे संगी आमी आसोंक, बेसांव आमी जावं, सर वायटा खोडेपणाक आमी पाट करूंक तो आमकां बक्षिता.
तो आमची दया करता, आमकां तो सुडका दिता, सगळें ताका भेटोवया. तर ते सवा मागणी ताका भेटोवया. भावार्थान आमी मागया. आपरा तुझे हांव पुसून काढता, पातकां तुजी हांव बोक्षिता. हिमा परी तुका धोवो करता, पाटये मुना फोन आसा. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव विंगून धरता. तुका हांव सांडी सोना, तुका हांव विसरसोना. संगत आमी म्हणया. तुजो हांव मोग करता, तुजो मोग. तुजो हांव विंगून धरता, हांव सांडिना. तुका हांव सांडी सोना, तुका हांव विसरना. तुका हांव विसरसोना. दोनी हात बांद म्हणया. तुजो हांव मोग करता, तुजो मी आमचो मोग करूं. तुका हांव विंगून सर्वस्व ताका दिवया, तो आमकां विंगून धरूं. तुका हांव सांडी सोना, तो आमकां बचाव करूं, नितळ करूं. तुका हांव विसरसोना. स्तुती करया आमी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. स्तुती कर मागा. तसो मेया समोग ताची दया, ताची काकूळ, ताची कृपा आमचे थंय वाळो. सुम्या सुशेष कृपा आमचेर वाडय. आमच्या घरांनी कुटुंबांनी वाडय, आमच्या संबंधांनी वाडय, बरी एक गरजांनी वाडय. सौर वायटांतली, बांदपास बद्दळेंतली, पिडेंतली, हर एक तराच्या सुम्या कोटेपणांतली आमकां तूं निवार. इन द नेम ऑफ जीसस, लॉर्ड ब्लेस अस, हील अस, डिलीवर अस, सॅंक्टिफाय अस. All our families, all our relationships, all that we offer today, be blessed by your mighty name, Jesus. तुझ्या बळवंत नावान, त्या पदवेन तुझी महिमा आमकां तूं कळीत कर. Lord, we pray, bless, heal and deliver, sanctify everyone and the entire world. हे मागणें हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. हांगासर आयिल्लीं विविध सवा आयच्या दिसा पवित्र दिसा आमी सुम्याक भेटोवन दिवया. बरी मंगी माये संगी मेळोन आमी मागोवन आसा. सुमी आमची जायती दया, काकुळट ताच्या कृपेन, पदवेन ताची महिमा आमचेर तो वतून आसा, दाखोवन आसा. आज जल्म दिवसाचें रन करचें सो आमी उडास करता. मरीना चौसी सुआरेस, रेशमा वियाना मतायास, तशेंच जानेट लोबो दुबाय. काजराची एनिवर्सरी, 25th वेडिंग एनिवर्सरी वलेरियन आनी हेलेन अब्रेयो. अर्गांची तेसवा सुजिता मार्टिन आनी कुटुंब उडुपी. विल्सन डिसोजा कानेजार, चार्ल्स डिसोजा पुत्तूर, जेड मिनेजेस कलमाडी. प्रतीकरान फॉर द कंप्लीशन ऑफ फाइनल एग्जामिनेशन्स ऑफ BSc इकॉनॉमिक्स एंड स्टॅटिस्टिक्स डिग्री. जॉन आणि सविता मंतेरो कुडियाळ, मँगलोर. तशेंच ऑस्टीन मंतेरो अर्गांचे ते सांव विजय अडका. प्रत्येक त्या सांवा खातीर फॉर द गिफ्ट ऑफ चायल्ड एलिटा आनी आलेन मुंबय. जॉन मंतेरो मँगलोर. रेमी इग्नेटो आनी कुटुंब प्रत्येक त्या सांवा खातीर कुडियाळ टावन. देवदीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. देवदीन वलेरियन नाझरेत बांदूर. जॉन आणि सेवरिन रेबेल्लो मँगलोर. देवदीन रिचर्ड कार्डोसा. देवदीन जेकब वलेरियन डिसोजा मँगलोर. कुटुंबान सरलेल्या संध्यां खातीर एलियास तावरो बचपे. देवदीन मिस्टर विलियम कोथा, डेथ एनिवर्सरी 1 वर्सा आदी अंतरलो. देवदीन मेरी डिसोजा आनी डॉमिनिक डिसोजा. देवदीन उर्बन डिसोजा आनी डिसोजा कुटुंबाच्या संध्यां खातीर डायना मतायस. देवदीन फ्रांसीस ऑसवर्ल्ड डिसोजा उच्चोडी. तशेंच पुलगल्ल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. ह्या ते संवसवे आमची मागणी भेटोवन दिमी गेल्या आमी सुम्याचें बेसांव सोन घेवया.
तुसो हांव मोगता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव सांडिसोना तुका हांव विसरसोना. हांव पाऊल पिंटो आनी म्हज्या सांगाता वेरोनिका पिंटो. आमी बंबई जावन हांगा डिवायन मासी मुल्की ह्या इगर्जेक आमी आयल्या. आमी 12 वर्सां जावन हे डिवायन मासीचें मागणें आयकता. ह्या मागण्या वरी आमचें जायतें बरेंपण जालां. बऱ्या मोतयेक शांती समाधान सगळें म्हाका मेळ्ळां. आनी आज तुमच्या मुखार हांव म्हजीच साक्षी हांव तुमकां दितां. हांव सबार 2-3 म्हयने 3 वर्सां जावन शीक पडलो आनी आतां म्हजी 6 ऑपरेशनां जाल्यांत. ही 6 ऑपरेशनां एकदम विचित्र आनी विचित्र. एक ऑपरेशन आसलें म्हजें 8 वरांचें, दुसरें ऑपरेशन आसलें 6 वरांचें, तिसरें ऑपरेशन आसलें 4 वरांचें, चवथें ऑपरेशन आसलें 1 वराचें आनी 6वें ऑपरेशन आसलें 1 वराचें. आनी आतां म्हज्या पोटा भितर पुरो प्लास्टिका घाल्यान पोटा भितर जायतो दुडू करशिल्लो. लेगीन जिजून म्हाका इतलें बरें केलें की हे मागणें आयकून आतां आमच्या घरांत शांती समाधान मोग संतोश भरून होमता. आनी आमचे सगळे कुटुंब उल्हासान आनी उल्हासान आमी आतां दीस काडटा. पयशांचे कश्ट सगळे जिजून पयस केले आनी आमकां बरे पयशेय दिले, पिडाय गूण केली. आनी हे म्हजे साक्षी आयकून तुमी सगळीं हे डिवायन मासीक येया, मागणें करा, यूट्यूबार पळया आनी तुमी हांव कसो बरो जालो ह्या मागण्या वरवीं जेजूच्या नांवान डिवायन मासीच्या नांवान हे मागणें जावन आसा. विचित्र पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां सगळ्यांक जेजू बरें करता म्हणलें म्हाका 100% कळीत जालें. त्याच खातीर म्हज्या भाव भयणीनो तुमीय मागणें करा. तुमी यूट्यूबा थ्रू हांगा येवंक जायना जाल्यार मागणें आयकाया आनी तुमच्यो गरजो जेजूक थंयच खंय आसात थंयच समर्पण दिया. हांव बरो जाल्ले बरेंच तुमी सगळीं बरीं जातलीं, कुटुंब सगळें बरें जातलें, कश्ट सगळें परिहार जातले आनी तुमी अजापान म्हणले बरी जेजूच्या नांवान एक उल्हासीत कुटुंब जावन जियेताले म्हणलो भरवसो. हेंत म्हजें मागणें हांवें आयकलें, हांव बरो जालो. तशेंच तुमी सगळीं बरीं जातालीं आनी तुमी बरें करून जियेताल्या. अर्गान तुका जेजू राया, नमान तुका जेजू राया, उल्हासितां जेजू राया, वंदन तुका जेजू राया. थँक यू लॉर्ड जीसस, थँक यू लॉर्ड जीसस. आराधन तुका जेजू, नमान तुका जेजू. तुवें केल्ल्या सगळ्या बऱ्यापणा पासून जेजू इतलें बरें केलें म्हाका, इतलें बरें केलें. करोड करोड अर्गां, करोड करोड नामान. थँक यू लॉर्ड जीसस, थँक यू लॉर्ड जीसस, थँक यू लॉर्ड जीसस. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हजें नांव मिस्टर जॉन, हांव संपाजी करीत आसता. प्रेज द लॉर्ड. हांव पयलें म्हाका एक 10-12 वर्सां पयलें हांव दुबय काम करनासतना हांवें तें काम सोडलें. तें काम सोडच्या पयलें हांवें तें रिजायन दिलें. तें रिजायन दितना म्हाका तें पयलींच्या कंपनीचे म्हाका इनोसी दिवना दिता म्हूण सांगून लास्टाक म्हाका तें दुसऱ्या कंपनीचें काम जाल्लें. तें मागीर तें काम केलें. मागीर हें रिजायन दिल्या उपरांत हें काम दिलें केलें. मागीर तशें मागीर हांव पयल्याच्या कंपनीक येतना तांणी सांगलें आतां वेकन्सी ना म्हणून. तशें मागीर हांव काम सोडून मागीर परतून गांवांक आयलो. गांवांक येवन परतून हांव मुल्की रितीरा करून गेलो. तशें मागीर हांव म्हज्या बाबतींत मेळोंक आयलो.
पत्रवान म्हाका ते मागून सांगलें काम जाता म्हणून तशें मागीर हांव रेगेर जावन घरा पावचे जाल्यार म्हाका दुबईत हांव कॉल आयलें म्हाका काम आसा ये म्हणून ताळये वाजोवन देवाक आमी आशिर्वादाचो सुरवात देवाक लागून ताचे मागणी देवाक आयकता. तशेंच हांव पयलें काम करनासतना हांवें दुबय केदार हांव ड्रायव्ह करनासलें काल म्हाका लायसन्स मेळ्ळें म्हाका फस्टांत म्हाका ते काम केलें न्ही ते म्हाका फस्टांत म्हाका गाडी दिली आतां कांय प्रॉब्लेम जावना ड्रायव्ह करून आतां 16 वर्सां जालीं कांय प्रॉब्लेम जावना. तशेंच हांव येताना म्हाका मस्त तकली पडा आसली आतां हांगा येवन म्हजी तकली संपूर्ण आतां करून जाल्या. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गांता जेसू होगांता जेसू जय जेसू. म्हाका हांगासो अनुभव हे रेतेर मंदिर स्थापन जाल्ल्या सुरवेक तावन हांव म्हयन्याक 1 कोटी मस्कट तावन सोनवाराच्या रेतेर हांगा हांव येतालो म्हयन्याक 1 कोटी हप्त्याच्या सोनवारा दीस आनी पटवेचे तितलें लक्षिल्लो संबंद आसलो. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. तशें क्रमेण मागीर हांगा हांव देणी इतलें देवान दिल्लें हांवें आपणायली आनी तशें प्रयत्न केले ते उद्दारगते खातीर ह्या रेतेर मंदिरांत पावन मागीर हांवें गिरगजीक वचून आत्मीय रितीन वावरच्या खातीर एक चिंता आटेल्लेंच देवान म्हाका जेजू मारेपाक पवित्र आत्म्या सगळें सांगात दिलो आनी म्हजेंच म्हणलें एक टीम जालें आनी टिमांत एक याजक बी आसलो म्युजिशियनी आमचो प्रिचार हांव आनीक प्रिचार म्हणून पावो न्ही जाल्यार आतां सक्ती सांगचें पडटा प्रवचन केलां देवाचें उतर विवर्सलां ऑनलायन वय तर म्हजें म्हणलें टीम आनी टिमाक एक वडील जावन फादर रिचर्ड कपुजीन वय आनीक आतां तो जेल रोड आसा तर आनीक आमी सुमार वर्सां सांगात वावुरल्या सादारण UP पावल्या बॉम्बे थोडे ठिकाण्याक बेळगांवांत पुरा कवर केला आनी हुबळींत जायत्या पिरगजीक आमी गेल्या आनी हांगास दक्षिण कन्नडांत एक पिरगजींत 2-3 पटी म्हळ्यार 3 वर्सां करेजमेच्या टायमार केल्लें आसा म्हळ्यार आमकां तांणी पयलें तें आयकून मागीर तांणी ताळये वाजोवन आमी देवाक प्रेज द लॉर्ड देदी सोदारी जायते सुवार्ता प्रकट जाल्या मात्र डिफरंट सब्जेक्टार ते 2-3 पटी केल्ले आसा आतां पक्षीकेऱ्यांत 2 पटी किरांत 2 पटी मुळकुंजे 3 पटी आनी तशें वेगळे वेगळे आनी कोण हे वर्ग जावन गेलो फादर आमी परते खंय गेलो की थंय आपयताले आमकां ते एक वर्तें देणें आनी वर्तें बाग आमचें तशें वावरा खातीर आमी टायम विबाडिना इतल्या बरी आमी प्रयत्न करतलो असो टायम विबाडचो टायम पाशार जावन गेलो तो टायम आमकां फाटीं जाय म्हळ्यार मेळना संवसार एक कर दिया पूण टायम कालचो आज जायचे म्हळ्यार तो टायम ना गेलो ते चिंता आमचें तें आसून आमी त्या रितीन वावरूंक प्रयत्न करतले. भारी बरो संदेश दिलो आमकां सकाळां ताळये वाजोवन देवाक आनी मुखार गेलो टायम तो गेलो मोगाचें तितून आनी मुखार तरी आमी घडशी आहा देवाच्या राज्याक ताजे सांगात आनी एक संदेश जाल्यार ताका ते एक लिंक जावन तोय जाल्यार दिता हांव एक टायम हांवें सांगलें आनी एक आवय आमी आवय जिवंत आसतना आमी आवयची खंयच्या रितीन खंयच्या तरान आमी पुजा करयेत मोग करयेत मैपास करयेत तिका बरे तरान सांबाळयेत सुदारशीत मोगान तिजे सेवा दियेत आमी ती जाय जर तर ती मरून गेल्ल्या उपरांत कितलीं फुलां धाडया कांय फायदो ना. ताळये वाजोवन देवाक आनी मुखार हे आमी शिकया म्हाका जीव आसतना बायले समोग करा जीव आसतना दुआ समोग करा जीव आसतना भुरग्यांक समोग करा जीव आसतना मेल्ल्या उपरांत ती आवय बरी आसली बायल बरी आसली घोव बरी आसलो म्हळ्यार कांय फायदो मेल्ल्या उपरांत जिवंत आसतना कितें करूंक जाय आमी करी जाय ताजे उपरांत आमी मेल्ल्या उपरांत फुलांगळीची गरज ना ताका एक सांगणी आसा मेल्ल्या उपरांत बरे फुलांगळीच्या की जीव आसतना एक फूल दी. हालेलुया प्रेज द लॉर्ड ताळये वाजोवन देवाक आनी मुखार कितलो आपुलकाय संदेश दिलो बरो काणी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. तर त्या रितीन आमी वावरूंक प्रयत्न करतना पिरगजी वयता आसतना तुमकां गुर्त आसा कोवीड आयलें कोवीड येता आसतना आमी इल्लेशें कालें निर्गताक म्हणल्या भाशेन आनी रानाक म्हणल्या भाशेन जालो आनीक आमचो याजक बी तोय एग्जाम बरो म्हण बेंगलोराक गेलो आमच्या सांगात याजक म्हटल्यार आमकां तितलें कम्फर्टेबल जायना की आमी तशें वचनासले पिरगजी पात्रांना ताजी जबाबदारी काडून आमकां आपयला येतालें आनी आमल्याक ना तशें तर मागीर क्रमेण देवान आनी एक वाटप ती करून दिली एक जिवीत अमृत म्हणल्यार नांवार TV शो देवान आसा करूंक आमकां एक अवकाश करून दिलो आनी तो TV शो सकाळीं 7:30 ते 8 मंडे टू फ्रायडे
तसो 6 वर्सां दोगांनी तिने सोलोंक लागलो. तशें चलतना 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 मदीं मोगलें उतरांनी दिता आयकताले आसात म्हणून सांगून मायकार उलयता आयकताले आसात उतरांनी दिता. पूण आमी खुद्द सांगतले करना आमी कांय करना जाल्यार ह्या उतरांक काले मोल आसा. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारांक कर गांदिता बलिदान भेटोवच्या फुडें सरता सोम्या खाल तुजे बेसांव. कितलो बरो सोमी तूं आमा सवासो व्हडा मोगान पस्करताय आमचो. म्हणटा सोम्या बाप म्हण तूं मोगाचो दयेन घे प्रणाम आमचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. जेजू क्रिस्त ते मुझ मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज फातिमाची आंवकवार मरी तिचें स्मरण आमी करता. तिचो संदेश आमी आज उडासा करता आनी आज तिका मान करतना दिसा की देवाकच सुम्याकच आमी वंदिता. आज तिचे बराबर मेळोन ह्या बलिदानान सुम्याची कृपा आमचे खातीर प्रत्येक तरान सगळ्या संवसारा खातीर आज शांती समाधाना खातीर पत्क्यांच्या परतवणे खातीर आमी मागया. एगडी बोर आमच्या पत्कांचो उडास आमी काडया. ल्हान व्हड सुखी आमच्यो सुम्याक भेटोवन सुम्याची काकुळट मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पत्कां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. ह्या बसो बेगीन सदांच आंवकवार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर. सोम्या काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर. क्रिस्ता काकुळट कर. सोम्या काकुळट कर. सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा भगेवंत आंवकवार मरयेक जेजूचे मायेक आज आमी भक्तीन वंदिता. तिचे दयाळ विनवणेन सगळ्या संकश्टांतले आमकां निवार आनी तुज्या शांतींत आमी सदां जियेशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. इजया प्रवृत्त्या पुस्तकांतलें बसप. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्ट पडलो. मरणाचे सवळेच्या देशान रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोश वाडयलोय. लुवणेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात.
तशें ती तुजी मुखार आनंद बरी जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचें बाराचें जूं, तांच्या कांद्या पयलें लांकूड, तांचे जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडोवन उडयलय. धरणी जणजणतली, सगळीं पांयतणां आनी रक्तान लोळयली वस्त्रां उलपण वेथेली आनी उज्याचो ग्रास जातेली. कित्याक एक बाळक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या कांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां, विस्मीत बुद्दीनार, पदवीदार देव, सासणीक बाप, शांतीचो कुंवर. ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजान सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनार बसोवन तो आपलें राज चलयतलो. आतां हांव निते काळी न्याय नितीन आनी प्रामाणीकपणान तें राज तो तीर करतलो आनी सांबाळटलो. दळबाराचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतार हें. देवाचें ओडोपकार. श्लोक. एक न्हंय आसा, तिचें व्हाळ देवाच्या शाराक संतोश हाडटात. तेंच तें शार अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. एक न्हंय आसा, तिचें व्हाळ देवाच्या शाराक संतोष हाडटात. तेंच तें शार अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. देवूच आमचो आसरो आनी आमचें बळ. कश्ट आकांताच्या वेळा तोच आमचो खरो आदार. भुमी जाल्यार हालोवन पडूं, पर्वत दोंगर दर्यान कोसळून पडूं, पूण आमी भिवची ना. एक न्हंय आसा, तिचें व्हाळ देवाच्या शाराक संतोष हाडटात. तेंच तें शार अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. एक न्हंय आसा, तिचें व्हाळ देवाच्या शाराक संतोष हाडटात. तेंच तें शार अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. देवान जर त्या शारान बिडार केलां तर तें हालात कशें? दीस उदेनास देव येता ताचे कुमकेक. एक न्हंय आसा, तिचें व्हाळ देवाच्या शाराक संतोष हाडटात. तेंच तें शार अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. दळबाराचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. येया, पळया सर्वेस्वराची कामां, पृथ्वीचेर देका ताणें केल्लीं अजापां. एक न्हंय आसा, तिचें व्हाळ देवाच्या शाराक संतोष हाडटात. तेंच तें शार अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. देवाचें उतर आयकोन तें पाळटा ती खरें सुभागी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू लोकां जम्या लागीं उलोवन आसतना जम्या मदली एक स्त्री फुडल्या ताळ्यान म्हणाली, आपणाचे कुशीन तुका वावयल्ली आनी तुका पानो दिल्ली आवय कितली भागी. पूण जेजून म्हळें, हाच्या की देवाचें उतर आयकोन तें पाळटात ती चड भागी. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्त म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देव आमच्या आदाराक येता, आमकां बचाव करूंक सोदता.
आनी हें तो विविध तरांनी करता. आमचे खातीर संवसारी आयिल्लो जेजू खुर्सार मेल्लो ताचो पास्कलचो गूट आमकां कळीत आसा. पास्कल मिस्ट्री आमी म्हणटा ताचे कश्ट मरण जिवनपण. आनी हेंच आनी एक रितीर आमकां तो दिता ताची कृपा तेर्सा मुखार. रोजार मायेचें भक्तीपण. तेर्स म्हळ्यार आमी मोरयेक मान करचो न्हय, पूण ताच्या की सड जेजूचें जीवन कश्ट मरण जीवनपण मात न्ही, ताचें जिवीत, हिज लायफ, पॅशन, डेथ, रेजरेक्शन. तो पास्कलचो गूट ते मिस्तेर नियाळचे आनी कृपा जोडची. आनी आज जेजूच्या त्या पास्कलच्या गुटा वरवीं कितली कृपा आमी नियाळतना आमचेर सगळ्या संवसाराचेर. आनी तेय रोजार आमकां थोड्यांक जायतें शिकापना, देखून आमचें सादें मागणें सुरवेळ तावन जावन आसलें हेंच. देखून आमी आमच्या आत्मीक संगतीन वाडावळ घेत आसतना आमचीं पाळां विसरल्यार जायना. आमी तेर्स केलो जाल्यार आस. जेजूचे कश्ट मरण जिवीत, कश्ट मरण जिवनपण नियाळल्यार जायती कृपा, जायती शांती, समाधान आनी देव ताच्या कृपेन हें सगळें करतलो. एक डिबोर आमचे दोळे आमी दांबया. आज फातिमा मायेचो तो संदेश आमी घेवया. तीस जेजूची कृपा आमकां मेळचे खातीर तिणें आमकां एक सलीसाची वाट दाखयल्ली आसा. आज जायत्या जाणां खातीर कोण देवातावन पयस आसात, एक तरान मरये मायेतावन पयस आसात, तांचे खातीर आमी मागया. देवारी एकल्यांची दया करूं, तांकां जायची कृपा आनी आमकांय समेज सांग लाभो. आमेन. C49. आणि वाईन बापा तू स्वीकार कर, मासा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हण आमी परता. उंडो आनी वाईन बापा तू स्वीकार कर, मासा रक्तान ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हण आमी परता. म्हज्या बाबयनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्या आस्पुताच्या आवयचो भक्तीन उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमी सुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मे मन नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापन म्हण वळखोन आमी तुका दिनवासूंक फावो कांय दोलितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत ओंकार मरयेचो फातिमा सायबिनीचो भक्तीन आमी आज उडास करता आनी तुजे दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कनवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलीं वर्तीं तुजी विस्मिता. सर काळी मनशां थंय कितली अपरिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवंदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो समी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीं देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणटा सरगार. तांचे वाखणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र
पवित्र बारासो सर्वेश परतो सर आणि संसार बला तुझ्या वैभावा ओ सगीं तुका जय ओ सगीं तुका जय ओ सगीं तुका जय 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 ओ सगीं तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय ओ सगीं तुका जय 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 ओ सगीं तुका जय बापा क्रिस्तून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सत्संग वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची तेच बरी जेवान जातसने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोण आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासांव आनी जेजूची कुडरगत सवतल्या आमकां सुमेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर लिओ सौदावो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या जकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मरिये देवाचे माय संगाती भगवान जुझेतीचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जोसेफ रेनाडामेट्स आनी एसपीडी मार्तिरान सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमचो सुमी आमच्या आदाराक येता आमकां समर्पण करून प्रतीकरान सगळो संवसार विविध राष्ट्र सुमयाक भेटोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येवं तुजे कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विघ्नांतली पिडेश्रेंतली देवसा दुस्मणाच्या पासांतली आमकां राख सांबाळ आनी निवार. तायकुणयाची वेतां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे आमचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयात फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. 61. जेसू मोगाळ जेसू दयाळ म्हजे थंय येवपाचें स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दीखटाय. तुकाच म्हाका ओपून दिताय आत्मीक खाण जाताय. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचे आवयचो उडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सर्वंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. हांव कुंवार मरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचे जिवे तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचे मोगाचे जिवीसांव हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमच्या सवय आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळोवकार. 59. माय तू आम्हा सर्वांची माय मोगाळ भुरग्यांची आयक तू मागणी आमची दिश्ट घाल काकुळतीची. नमो नमो मरिये मोगाळ आमचे शिकाये. मान तुका पगलाक तुका हसून गायतांव तुका. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे